टायमार सामको ह्या टायमाचो कित्याक लागून आतां पावसान आमी खूब आमचें पीक काडूं येता आनी आमकां सगळ्यांक सेल्फ सफिशियंट ह्या टायमार जेन्ना कोवीड-19 आनी हाजेर आमकां कळ्ळां कोरोना व्हायरसा खातीर आमकां लॉकडावनान कितले त्रास पडलात पळय ते हो कॉन्सेप्ट बिल्ड जावपाक आमचे गांवचे खूब फुडारी आसात जे प्रमाणे फादर डॉमिनिक डिक्रूज हाणें हाजे वयर खूब फावट आनी खूब वर्सां पर्टेनिंग टू एग्रीकल्चर आनी हाजो प्रोड्यूस करपाक एनकरेजींग यंगस्टर्स टू गेट इन टू एग्रीकल्चर हाजे वयर फादरीन खूब वर्सां काम केलां. तशेंच आमचे मदत आसा फादर प्रताप नायक. फादर खंय तुमी? फादर प्रताप नायक सॉरी हांकां फुडें इंट्रोड्यूस करता एज दे आर गोइंग टू गिव देयर स्पीच. आमचें हें धाकटुलें इंट्रोडक्शन फादर डॉमिनिक डिक्रूसान सांगलां आय वूड लायक टू डू इट बिकॉज ही हॅज good intention and good way of encouraging us to go ahead. And then I will take over and other our speakers as the time comes. I will introduce everyone and we'll start the session now. So, Father Dominic D'Cruz. So when I looked at this, he gave me this, which is with some of you, I think. Yes, and the top part is there. So it's talking about. We want to launch this idea, community development, concept. This is an idea. At the same time, it's not only that, through what? Traditional living methods to fight all viruses, not just corona. Just now the whole world is struggling with corona, morning, noon and night. And winning the battle, losing the battle in so many ways. But he's talking about we will be able to fight all viruses, of course, including corona. And when I looked at this, my mind went back to a little book I've been peeping into. It's a little book, and it is called The Little Book of Lykke. It is organized, this book. A friend of mine in Mapsa gave it to me. He said, Father, just peep into this sometimes. And I'm so grateful he gave me this book to peep into because there is a lot of gold inside it. It is organized by the CEO, the top man of the Happiness Research Institute in Copenhagen, Denmark. So this little book is talking about community. But much more than community, they are researching on happiness. How people, they may not be having much land, property, buildings and all that, but they're happy. At the same time, there are people who got materially plenty, they're not happy. Depressed. Want to commit suicide. So this book is doing research on that. And they found, if you want happiness, if you're able to work on community, improve community. Community is all about relationships, connection, being connected, learning to cooperate, learning to sort out our differences that keep us apart. So corona, just now, the illness has made us more and more selfish. Me, myself. How many people? 3 of us. It's making us selfish. Stay at home, don't go here, don't go there. Correct, 100%. We have to look after our own needs. At the same time, we may be becoming very, very individualistic. It's normal. Selfishness, individualism, enough. At the same time, I realize that this effort that Bruno and Aldonkar have started to get us involved in our own little way, as individuals, it will help us to fight all viruses and it will help build unity. We know that proverb, united we stand, divided. Today the confusion in India is because our good politicians have learned the art of dividing us. Religion, caste, color, this, that. I won't go further.
I wish all of us have a great time today in this little session, and it helps us build community, and that will help us to find happiness. आमचे एक स्ट्रगल आमी मारून घेवया, कित्याक आमकां फाटल्या टायमार जेन्ना कोविड-19 और कोरोना व्हायरस आयले तेन्ना कळ्ळें वी वर नॉट सेल्फ सफिशियंट. आमी सगळे बेलगांवचेर डिपेंड जाल्ले. जेन्ना बेलगांवचे ट्रक येना जाल्यार आमचे कडेन जेवण नासलें. आमी सगळ्यांक धांवपाक लागले आपल्या घरान जेवण हाडपाक. दॅट्स वाय वी अंडरस्टँड वी आर नॉट सेल्फ सफिशियंट. आमच्यो फॅमिलीज सफिशियंट ना. आमचे कडेन पयशे आसात पूण आमचे कडेन 8 दिसांचें जेवण प्रुमेट केल्लें ना. वी नीड टू कम टू दीस. हें करपाक एकल्या मनशा कडेन जावचें ना. देखून वी हॅव स्टार्टेड दीस एज अ आल्दोनकार्स, बिकॉज द आयडिया केम फ्रॉम आल्दोनकार्स. आमच्या आल्दोनच्या ग्रुपाचे खूब मेंबर हांगाच आसा. आय वील टेक द नेम्स एज वी गो मूव फर्दर. जेन्ना आल्दोनकारांत मोठे आमी नेचितले, कित्याक आमचे मदेकात शेतां आसात आनी केन्ना हो दिसता आमकां एक ओकमान गो देवान आमकां शेतां दिला. देव आमकां पावस दिता, देव आमकां वत दिता, देव आमकां बरें वारें दिता, पूण आमच्या शेतांनी कांय आमी रोवन हाडना. तशेंच आमच्या धाकटी धाकटी आमचे कडेन पोरसां आसतलीं. आमचो हातून एक हेतू कितें आसा, सगल्यांनी जाता ते प्रमाणें दुसऱ्यांक एनकरेज करपाचें आनी आपल्या ओन सेल्फाक आनी पीक काडपाचें सुरू करपाचें, स्टार्ट करपाचें. धाकटें जावं व्हडलें. आमी सगळ्या थोड्यो पिकाच्यो बियो हाडून दवरल्यात, ज्या प्रमाणे गोसाळीं, पोडोळीं, तवशीं. ते आमी तुमकां कोणाक रोवपाच्या ताणें फ्री व्हरोन आनी आमच्या मदेकांत जसो आमचो नेल्सन सिग्रेडो हांगा आसा तो तुमकां 2 उतरां सांगतलो. आनी तो वॉलंटियर जाला. कोणाक डिफिकल्टीज आसा हें कशें रोवपाक, ताजे वयर तुमकां तुमचेशी पावून तुमकां हाजेर गायडन्स दिवपाक. तशेंच आमच्या मदेकांत आसात मिस्टर उदय प्रभुदेसाय. हांवें ताका सांगलें, सर तुका कशें इंट्रोड्यूस करूं हांव. इंट्रोड्यूस मी एज अ फार्मर. आय एम अ फूल टायम फार्मर, बट ही इज अ डबल ग्रॅज्युएट पर्सन. ही इज विथ अस. ही वील बी ऑल्सो टेकिंग द मायक लिटल इन फ्यू मिनिट्स. आख्ख्या संवसारार जातलें, भारतांत जातलें आनी आमच्या गोंयांतूय जातलें. कितें जातलें? असो एक काळ येतलो, म्हजे लागीं लेटेस्ट मर्सिडीज बेन्झ कार आसा आनी हांव तें भायर दवरतां आनी चावी काराचेरूच आसा. ताका कोणूच हात लावचो ना, कोणूच ती चोरून व्हरचो ना. म्हजे कडेन लेटेस्ट मोटरसायकल आसा, ती सुद्दां कोण व्हरचो ना. कंप्युटर आसा, लॅपटॉप आसा, कसलेय गॅजेट घेया गे तुमी लेटेस्ट, कोणूच चोरून व्हरचो ना. म्हजे कडेन भांगार आसा, दुडू आसात, वज्रां आसात, डायमंड्स, प्रेशियस स्टोन्स, ताकाय कोण हात लावचो ना. पूण दरोडेकार, रॉबर्स येतले कितें चोरपाक? म्हज्या घरांत खावपाच्यो वस्तू कितें आसात? फळां आसात, भाजी आसा, तांदूळ आसा, गंव आसा. खावपाच्यो वस्तू चोरपाक येतले आनी दिना जाल्यार जीव काडून ते घेवन वेतले. कित्याक? त्या काळार शेतकार आसचे नात, कोण शेती करचो ना. सगळे डेवलपमेंट म्हणून दोतोर, इंजिनियर, टेक्निशियन जातले. कोण शेतान काम करचो ना. सगळ्यां कडेन दुडू आसतले, पूण जेवपाक खावपाक आमी पादेशेर जातले. तो दीस येवचो न्हय म्हणून आज आमी कितें तरी करूंक जाय. आतां गोंय आदलें उरूंक ना. कोण म्हणटा 80% गोंय काबार जालें. म्हाका खबर ना, जायत घडये. आतां 20% तरी उरलां मू. हे पळय हांगा पळयतना काय बरें म्हाका दिसता. मिरामार रावचे सुवातेर हांवें हांगार रावूंक जाय आसलें, असल्या दोंगराचेर एक धाकटी खोमटी बांदून. रूख, झाडां, पेडां सगळीं आसा. ही कितले दीस उरतलीं काय? वा ही सगळीं आमी डेवलपमेंट म्हणून कातरून थंय आमी कॉन्क्रिटीची रानां उबारतले काय? तर आमी
जर गोंय सांबाळूंक जाय, आमच्या म्हालगड्यांनी कितें केलें 100 वर्सां आदीं, थंय आमी पाठी वयचें पडटलें. आमी आतां कितें ना कितें लावचें पडटा. आमी म्हणटा सेल्फ सफिशियंट. आमी सेल्फ सफिशियंट जावंक शकच ना. कित्याक जे आतां हांव कुर्ता घालतां, तो कुर्ता कितें हांवें तयार केला? ना. तो शिंवप्या कडेन कितें कपडो आसा? ना. शॉपारा कडेन ते कपडो आसा? ना. कोणें तरी कापूस पिकयला, कोणें तरी तो तयार केला कपडो, आनी मागीर शिंवपी शिंवता आनी हांव तो घालून भोंवता. पूण सेल्फ सफिशियंट 100% तें आमकां शक्य ना. पूण बऱ्याच गजालीन आमी सेल्फ सफिशियंट जावं येता. कितें तरी आमच्या घरांत आमी कितें तरी लावं येता. आतां तुमी म्हणशात, फादर तूं पाद्री, तुमकां शर्माव सांगपाक न्हू, एकदम बरें गमता, जीब तुमची अशीय घुंवता तशीय घुंवता. प्रामाणीकपणान सांगता, थॉमस स्टीफन कोंकणी केंद्रांत हांवें 20 आनी 6 वर्सां काडलीं. थंयसर हांवें आंबे लायले. गोंयचे खंयचेय फळांचें झाड तुमी सांगा, रानांत दोंगराचेर आसता, चारां, चुरनां, कंडां, पिटकुळां, जगमां, कणेरां, सगळ्या झाडांची एक एक सॅम्पल हांवें आसतना लायलेलीं आनी बॉटॅनिकल गार्डन म्हूण तयार केलें. आतां तें कितलें उरलां तें म्हाका खबर ना, कित्याक एका पाद्रीक एक गजालींत एक रूच आसता आनी एका पाद्रीक तें नाकाच, आनी कितें आसता, तशें जाता. आसूं. आतां हांव मिरामार आसा. धाकटिली सुवात. जे कितें कंपोस्ट जाय आमच्या कंपाउंडांत तो हांवूच तयार करतां. आमचे 2 कंपोस्ट पीट आसात. आमच्या रांदचे कुडींत कितें आमचें उरता तें सगळें प्लास्टीक ना तातूंत आमी सेपरेट करता आनी आमचे झाडाचीं कितें पानां पडटात तें सगळें घालून कंपोस्ट हांवूच तयार करतां. आमकां कसलेंच भायलें हाडचें पडना. आमच्या कंपाउंडांत 12 माड आसात आनी एक कवातो आसा. ताका आमी सारें खंयचें घालता? तेंच कंपोस्ट. दुसरें कसलेंच कॅमिकल म्हणलें म्हज्या चिंतपान शक्य ना. म्हजो जीव काडल्यार उपकारता, पूण हांव घालूंक दिवचो ना. हांव आसा सर. कॅमिकल म्हणलें ना. सगळें आमचें सैमीक. आतां 20 आनी 1 पपायचीं झाडां हांवें लायलां. आतां येदी दीन जालां. पपाय हाडल्यो, ताचें बीं उडयलें, जालें, झाडां जालां. तेंडलीण लायला, आतां ती किल्लोन आयला. केळीं लायलात, 4 लायलात. पूण म्हाका आजून ती खावपाची केळीं, खावपाची न्हय, आमची भाजयेची केळीं मेळूंक ना. खापरी केळीं म्हणटा आमी ताका गोंयांत, वेजिटेबल बनाना, ती मेळूंक ना. ती मेळटच ती लायतलो. वालची भाजी ती लायला. एक कडीपत्ता नासलें आमचे कडेन, ताचें एक झाड हाडून तें लायलें. टमाटाचें एक झाड जालें, ताची बरी कुयदाद करून टमाटाचें झाड जालां. आनी 170 अणसां ताजें सॅपलींग हाडून हांवें लायलें. काल काबार जालें. कोण लायता? कामगार ना, हांवूच लायतां. हांवूच म्हज्या हातांनी काम करतां. दिसाक 3 ते 4 वरां आमच्या धाकट्या जार्दिनांत हांव काम करतां. म्हाका तें काम करपाक ल्हानपण दिसना. म्हणटच म्हजो संदेश इतलोच आमच्या भावांक आनी भयणींक, आमी कितें तरी करुया. वाजांनी सुद्दां आमच्यान एक मिरसांगेचें झाड करूंक जाता. ब्रुनो बाब म्हणलो हांगा कितें बी आसा. म्हाका जर आमच्या गोंयचे मिरसांगेचें जर बी मेळ्ळें, त्यो व्हडल्यो लांब मोठ्यो मिरसांगो, त्यो व्हरून हांव लायतलों आनी मिरसांगो थोड्यो तरी जातल्यो. म्हणटच आमी आतां एकवटान काम करूंक जाय, दुबावच ना. पूण गोंयांत आमची एक असलें चिंतप आसा, आमकां एकवटान काम करूंकूच नाका. शेजारी म्हजो दुस्मान कसो. पूण ती एकवटान काम करचे पयलीं आमी सुरवात करुया. खंय तरी सुरवात करुया. दुसरीं करूं ना करूं, आमी आमच्या घरांनी जी सुवात आमकां आसा ताजेर करुया. सुवात ना, टॅरसाचेर आसा, आमी वाजांनी करुया. म्हजो भाव पुण्यांत रावता आनी ताच्या टॅरेसाचेर ती भाजी करता. पुण्यान टॅरेसाचेर. आमच्यान कित्याक करूंक जायना? म्हजी विनंती इतलीच, आमी कितें ना कितें करून दाखोवया. उलोवप नाका, उलोवपाक भोव सोंपें. करुया. आमची देख कोणें घेतलें तो आमकां फायदो, न घेतलो आमकां कांय लुकसाण ना. आज गोंयचो क्रांती दिवस. ह्याच दिसा 1946 वर्सा 1946 लोहिया मैदानार राम मोहन लोहिया
आनी जुलियो मिनेझस आमचो गोंयकार भाव आनी एक जमात आपयल्ली आनी गोंयांक सुटका जावची म्हणून मागली. आज गोंयांत 2 क्रांती जावंक जाय. एक पॉलिटिकल मळार, ताजे विशीं हांव उलयना कित्याक हो फोरम न्ही. गोंयांत क्रांतीच जावंक जाय. हे आतां आमकां एक गव्हर्नर 40 हे MLA आनी हें आनी इतलें कांयच गरजूच ना हाची. वता हांगा पळया गोंया भायर वचा, सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्टांत वचा, आमच्या परस ते व्हड आसा. 5200 स्क्वेअर किलोमिटर टोटल एरिया, आमची 3700. कितले MLA थंय? 3 MLA. MP कितले? सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्ट आनी रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट धरून 1 MP. पुलीस SP कितले? 2 जण. उरले कोण? सगळे पुलीस इन्स्पेक्टर, सब इन्स्पेक्टर. आनी आमच्या गोंयांत पळया कितले भरला जसो मुयो कश्यो. आनी हांकां पोसता कोण? आमी. थंय एक क्रांती जावंक जाय, तो विशय वेगळो. दुसरी आमची क्रांती जावंक जाय 5वी-4 ग्रीन रिवोल्युशन. तातूंत म्हजो इल्लो भाग आसा आनी हांव तें करीत आसां. तुमी हांव भुरगो आसतना आमच्या आल्दोनान तरेतरेच्यो भाजयो लायताले सिजन काळान त्या. आनीक नुस्त्याचें सारें हांव ल्हान आसतना ह्या कुंडल्यांनी मूत एकठांय करताले आनी सांजच्या टायमार ते झाडांक घालताले आनी सगल्याक तो परमळ येतालो. पूण ती सोदची चाल आहली, कोण कांय म्हणिना नाहल्लो. व्हडले व्हडले गाराण्यांतले लोक पासून शेती करताले, बारवें करताले बी. ताका लॉ जही नाहल्ली, गर्व आहलो आनी तातूंत भुरग्यांक वयर काडले. आनी घोडीक हें वयर काडटा आसतना आमी चुकले, कित्याक आमी आमच्या भुरग्यांक शेती संबंद दवरूंक ना. म्हज्या फुड्यान हांगा म्हजो इश्ट आहा, ताजे बरो इश्ट आनी बरो इश्ट म्हणटकूच केन्नाय आमचे वाद विवादूय जातात. बाब उदय प्रभुदेसाय कोरगांवचे, ताजी चली एग्रीकल्चर ग्रॅज्युएट, चलो उगम हांगा आसा. तीं सगळीं शेतान ताजे बरोबर वावुरतात. म्हणटकूच असलो तरेचो मॉडल आमचो जावंक जाय फॉर सेल्फ सफिशन्सी. आमच्या भुरग्यांकूय आमी शेतां संबंद दिवंक पडटलो. आतां बाब ब्रुनोन हो कार्यक्रम काडलो म्हणलें आसा म्हण तेन्ना हांव तातूंत फुडें सरलो ओन्ली एज फॅसिलिटेटर. कित्याक शेतकी खात्यान हांवें 37 वर्सां काम केली. म्हजें तातूंत कॉन्टेक्ट आहा, ऑफिसरां लागीं कॉन्टेक्ट आहा, शेतकारां लागीं कॉन्टेक्ट आहा. म्हणटकूच शेतकारां कडसून खुबशें हांवूय सगळें नोको कितली हांवें पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें म्हणटू तरी पूण सगळें जावंक शेकोना. दुसऱ्यां लागीं शिकपाची गरज आहा, कित्याक कोण प्रॅक्टिकल करता पळय ते तांच्या मार्फतूच हें कळटा. आमचो बाब विन्संट कोंडिलेक आहा, ताजी चली आतां 6000 स्क्वेअर मिटर मायज भाजयेची लागवड करता. आतां बातूय थोडी शेती करतली. म्हणजे अशी करून एकामेका लागीं आमी वचून शिकूंकूय जाता. मविनाची भयण मेबल, म्हजो भाव सावियन आनी कांय ग्रूप तांचे कोण बरे भाशेन शेती करता. शेती म्हणजे कंपाउंडां ना, ते मागीर एकामेका लागीं शेअरिंग करतात. हें जाय बीं एकामेकाक दितात. मागीर कितें तर उत्पन्न जाली जाल्यार चड जाली म्हणटू तांणी काडून तांकां सांगवात खंय तीं तांकां दितात. अशें करून दीस ऑल्सो इज अ लेवल ऑफ कम्युनिटी डेवलपमेंट एंड सेल्फ सफिशन्सी, म्हणजे एकामेकाक पावोवपाचें. आतां कांय टॅक्निकल गोश्टी आहा. एक म्हणटा पळय ते न्ही, आतां तर पयशी बियाणी खंयची मेवता पळय ती चडशीं हायब्रीड मेवता. आतां ही हायब्रीड बियाणी आहा पळय ती कोण धंद्याचे दृश्टीनूच करता पळय तो. पूण म्हाका दिसता आमच्या गांवांत आमी जी ल्हान प्रमाणान तरी करता पळय ते पोरसान करता वो आनी खंयच्या जाग्यार टॅरसाचेर करता, वरांडान करता बी जाल्यार आमी गांवठी बियाणी वापरपाची. गांवठी म्हणटा पळय तेन्ना मातसो त्या वयर वेता. ओपन पॉलिनेटेड म्हणजे 2 भासाचे. हायब्रीड म्हणजे तुका बी ते परत वापरूंक जायना. ओपन पॉलिनेटेड ताजें बी आमी दवरूंक शकता भाता भशेन. भात कशें आहा, आमचे गांवठी मिरसांगो जावं भेंडे थोडे येता पळय ते आदले येताले पळय ते, आनी तें आमी स्वता मल्टिप्लाय करूंक शकता. म्हणटकूच आनी कोणाचेर रावप ना. पयले पाट आमकां जाय पडटले, एक पाट ती मेवली आमी ती आनीक वाडोवपाची, आमकां दवरपाची, आमच्या शेजाऱ्यांकूय हें दिवंक जाता. सो हो आमचो उद्देश जावंक जाय. तातूंत खंयच्यो जाती हांगा बऱ्यो जाता आमच्या शेतकारां कडसून पळोवन. विठ्ठल नायक हांगा ताणें एक क्रांती केल्या खाजनान, सो ती सांगतलो हांव थोडक्यान. म्हणटकूच हे भाशेन आमी फुडें वचूंक पडटलें. आतां फादर प्रताप नायकान सांगलां
की तो कंपोस्ट आपणाच्या प्लॉटानूच करता. हो एक सारको म्हत्वाची ही एक म्हत्वाची गोश्ट. तातूंत आमची तांतयां म्हणटू खाता आमी, च्यायेचो पालो, इतर कितें आहा पळय तें एका खड्ड्यान खड्डो ना जाल्यार चिऱ्या फातर बांदून मातशें एका दवरून थंय एक तर तें दवरशी, केन्नाय ताजेर माती घालशी, तोंड घालशी, हें ओलें तोंड. आमच्या वाड्यान आतां कितलीं गोरवां भोंवतात. हांव ती वचून शेण एकठांय करून म्हजे गायरीन घालतां मेवता पळय तेन्ना. मागीर माती आमचे वावरेन पावसा पयलीं न्ही खूब माती हाडली, बरी माती. ती मागीर आमी रावता की पंचायत ती उस्पितलो आनी वावरी नितळ करतलो म्हूण. तसली माती हांव म्हज्या गार्डनान घालतां, बरी माती. म्हणजे अशें करून जायत्या जाणांक न्ही, सगळ्यांक घोडेक शक्य जायना जायत, पूण जायते आमच्या वाठारान ह्यो वस्तू आसात. म्हणटकूच मेन म्हणटा पळय तें आमी जाता तितलीं पिकां घेवपाची ज्या जाग्यार धंदोय करतलो जाल्यार न्ही मातसो जाय जाल्यार कहोय करूंक जाता. आश्वेक घटवल म्हूण मोया आमच्या शेजाऱ्याच्या गांवांत ताणें टॅरसाचेर टोमाटांची झाडां लायलीं. सगळीं फादरान वाजान म्हणलेलें, वाजानूय लावंक जाता. आतां व्हडल्यो पिशव्योय मेवतात, प्लास्टीक बॅग्स, सिल्वर हें व्हायट कलर, म्हणजे ते ताप आहा पळय ते हीट रिफ्लेक्टींग टायप. तोहले एक 7-8 रुपयांनी एक पडटात किलाच्या हातून घेशी जाल्यार. सो ओहले सपोर्ट दिवपाक तुमकां खंय मेवता, कित्याक कोणाक खबर ना बी जायत जाल्यार तो सपोर्ट हांव एज पार्ट ऑफ दीस ग्रूप तो दिवंक शकतलो. मेन प्रॉब्लम जाता पळय तो प्रोड्यूस जालो जाल्यार कहो विकपाचो. विठ्ठल नायकान हांगा एक क्रांती केली, भेंडे लावंक. थंय वयर तो मळो हाडलो पळय, ती पडींग कितलींशीं वर्सां हाडलो ताणें. पयलीं ती 3,000 म्हाका हांव चुकूंक ना जाल्यार 3,000 स्क्वेअर मिटर आनी भेंडे लायले, आनी 2 वर्सांनी तो आख्खो मळो भेंड्यांनी भरलेलो. म्हणटकूच तो सांगतालो, म्हाका याद आहा, अरे विठ्ठल, हांव तेन्ना हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान, तूं भेंडे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक विकिनाय. ना सर म्हणलो, आपणाक 20 किलो सद्याक जाता, आपूण ते रस्त्यारूच बसता, एका वरान 50 रुपया 50 भेंडे विकता. तुमचे भेंडे किलाक 36 रुपया पडटात, 65 भेंडे वेता. म्हणटकूच असो आमकां सवाय एका वरान म्हाका 1000 रुपया बोल्सान पडटा. दॅट्स ऑल्सो इज अ टायप ऑफ सेल्फ सफिशियन्सी. दुसरे जॉब बी घेवपाची बी गरज ना. सो जाय जाल्यार जायत्यो वस्तू आमी करूंक जाता. फकत एकामेकाचो तेंको जाय, एकामेका कडसून शिकूंक जाय, आनी माहिती घेवंक जाय. आनी हे भाशेन जायत जाल्यार न्ही आमकां बरें पडटलें. आतां भाजी म्हूण तूं चड जाली, कितें करतले जाल्यार ब्रुनोन सांगला पळय ते भाशेन हो विचार आहा की ती रांदून बी हांगा एक आवटलेट करप. आतां खुबशे लोक न्ही ऑथेंटीक वेजिटेबल्स, गोवन वेजिटेबल्स म्हूण सोदतात. भायली येता पळय ती हांवें स्वता पयली आहा, कित्याक म्हजे क्लासमेट आहले पळय, हांव धारवाड शिकलां, ती इतकी वखदां वापरतात आनी सारें वापरतात, ती तर गोमलेले. आनी आतां पॉली हावजांनी टोमाटां, कॅप्सिकम आनी तळशीं तयार करतात. ती तर पळयत जाल्यार कितली वखदां घालता पळय ती. आमच्या गोंयच्याच पॉली हावजांनी हांवें कांय पळयल्या. तूं भाजी खावचोच न्हय, आनी ती एक्चुअली आरोग्याक एकदम वायट. म्हणटकूच उपाय म्हणटा तो द ओन्ली गॅरंटी इज टू ग्रो युअर ओन वेजिटेबल्स इन युअर ओन विलेज इफ पॉसिबल. कित्याक तुका थंय तुजो मातसो एक थंय कॉन्टेक्ट बी आसता, एक नॉदर आसता, कसो कितें करता पळय तो. सो भाजी, फळां, फादरीन सांगलें अनसां, पोपायो हांगा आल्दोनान कशे भाशेन बऱ्यो जायनात. कोण चुकीचे कितें जातालो. फादर हांव तुमचे ती येतलो. आनी पोपायो केद्यो जाल्यो फादर तुमच्यो? ल्हान आहात. कित्याक म्हाका म्हज्या घरान 18 वर्सां जालीं, हांव एकूय घरची पोपाय खावंक पावूंक ना. कित्याक येद्यो जाल्यो, येद्यो पोपाय जाल्या, आशेन रावता, पोपाय एका सुमाना भितर भावून वेता. तुमचोय घोडेक अनुभव असलोच आसतलो. म्हणटा हाचेर घोडेक आमी दुसरो कितें विचार बी करूंक पडटलो, दुसऱ्या लागीं शिकूंक जाता. सो कित्याक रुजून आयल्या पळय ते उमटी नासतना तश्योच दवरून पासून ट्राय केले, पूण जायना. कित्याक हांव समजलो ते दुखयता पळय तेन्ना जायना म्हणून. दीस आर द ट्रायल्स. सो हे भाशेन तुमकां हो सपोर्ट आसतलो की कशे भाशेन खंय कितें मेवतात. तुमच्या ऑर्गेनीक फार्मिंगाक ICAR कडेन संबंद आहा म्हजे, ते तुमकां दिवपाक बी. आतां एक खाजन शेती म्हणटा पळय, आल्दोनान खूब खाजन आहा. आमचो विठ्ठल ताका संजय म्हूण वळखतात चडशे,
ताजी खाजन शेती हांगा सकयल तयार लागीं आहा. आतां चडशी खाजन शेती पडींग आहा, पूण ताणें दाखयला ते भाशेन म्हजो इश्ट आहा मेरसे, खारी जमीन सारकी, ताणें खाजन शेतीचेर भातूच न्ही पूण भाजी आनी इतर तरेची पिकां घेतलेलीं आहा. एक्चुअली हांगा पयस न्ही, तुमी तर थंय वेशात जाल्यार फकत ताजे लागीं पयलो सांगून पळया, कित्याक तो बिजी आसता. म्हाकाय पासून ताजे लागीं फुड्यान वचून काकूच दिसताली, तो एकलो काम करता, कोण आयलो जाल्यार डिस्टर्बन्स एके भाशेन, पूण तो ते भाशेन सपोर्ट दिता म्हण तूं मातसो वेळ तरी दिता. सो थंय एक्चुअली पळोवंक जाता खाजण कशें इन एन इंटग्रेटेड मॅनर नुस्त्याची लागवडीचे बंदोबस्त केल्लो आहा, कांय फळांची झाडां, भाजी आनी भात शेती. सो ते मागीर आमी दुसऱ्या जाग्यांनी कशें कितें करूंक जाता पळय तें पळोवंक जाता. सो जायत्यो वस्तू आमचे मोदेंच आहा, टॅक्निकल थिंग्स म्हणजे दुसऱ्यांनी केलां पळय तें तांतल्यान आमी शिकूंक जाता. कांय बियाणें आतां ताणें हाडल्या, दुसरे जाण थोडे बियाणें बी आमकां दितले. सो आमी हें फुडें व्हरया आनी वेता वेता न्ही मातशें रिफायनमेंट जातलो. आतां कांय फ्लॅटांक आल्दोना इज नो लॉंगर आल्दोना बीच इट वॉज 30-40 years बॅक. जायते बिल्डिंगा आयल्या, तांकां वेस्ट डिस्पोजलाक प्रॉब्लम जाता. सो गोडयेक फुडें तोहलो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, पंचायत सुको वेस्ट प्लास्टीक बॅग डोबे आनी इतर एकठांय करता. आतां फुडें बायोडिग्रेडेबल वेस्ट एकठांय करून गोडयेक आमी एक कंपोस्टींग, कम्युनिटी कंपोस्टींगूय करपाचो हो विचार आहा. तो मातसो मागीर येतलो आनीक तातूंतल्यान आमच्या गांवांत नितळसाणूय उरतली. नाल्यार प्लास्टीक बॅगांनी घालून हांगा थंय उडयतात आनी ती घाण गुट्टी कोण गोरवांक खातात, तीं दुयेंत पडटात आनीक असलें जावचें ना. सो फुडें आमी सोरया, ल्हान ल्हान पावलां मारूंक पडटलीं, एकामेकाक सपोर्ट दिवया. ह्या कोरोनान आमकां जगपाक शिकयलें. आणि त्या विचार करत असताना हळदोणकरांच्या मनान आयलें की आमी जगप कशें. तांचे भितर बैठक्यो जाल्यो आसतल्यो आनी तांच्यांनी चिंतलें की हाचेर आमी कितें तरी सोल्युशन काडपाक जाय. आनी योगायोगान हळदोणकर्स म्हणून एक ऑर्गनायजेशन स्थापन जाता. आणि सगळ्यात महत्त्वाची गोष्ट म्हणजे डे टू डे जे जाय पडटा आमकां त्या विशीं तेंच्यांनी विचार केलो आणि सेल्फ सफिशियंट आमी कशें जावचे. पयल्या सुवातीर हळदोणकरांनी एका सुवातीर ठरयलें की आमी सेल्फ सफिशियंट पयले जावया. आनी मागीर म्हाकाय ही एक बरी आयडिया दिसली आणि ही जर आमी प्रत्येकान वेगवेगळ्या गांवांनी जर सुद्दां इम्प्लिमेंट केली, हांवें जर वचून ही म्हाज्या गांवांत सुरवात केली. हांव तशें थोडें थोडें करता, पूण एक गांवांतल्या लोकांक भितर घेवन ही एक राबोवप ही बरी आयडिया म्हाका ह्या हळदोणकर्स ह्या संकल्पनेंतल्यान मेळटा. हांवें तशें सगळ्या क्षेत्रांनी काम केलां. गेली 20-25 वर्सां राजकीय क्षेत्रांत काम केलां. एका पक्षाचो कॅन्डिडेट म्हणूनय एका मतदारसंघात उबो रावलां आनी पडलां. हांव खंयच्या पक्षान तें सांगना, कारण हांगा राजकीय संदर्भ नाका, पण प्रवास कसो जालो ते हे सांगपा खातीर सांगता. लोकां कडेन संपर्क दांडगो आनी गेल्या 30 वर्सांनी जर मिळकत कितें जाल्यार कांयच ना. घरचें खावप आनी लोकांचें गावप. ताचे नंतर एक 10 वर्सां पयलीं विचार केलो की जी आमची एनर्जी आसा ती एग्रीकल्चरान जर घातली आसत. बापूय म्हाजो शेतकार, म्हणजे जोत बीत आमी धरलेले ल्हानपणान, तें बॅकींग आसतना जर हांवें चिंतलें की म्हाजी जागा आसा आनी जर हांवें जर थंय शेत केलें जायत जाल्यार त्या एनर्जीचो कितें तरी म्हाकाय फायदो, हेल्थाक फायदो आनी समाजाक फायदो, ह्यो विचार करून हांव एग्रीकल्चरान उतारलो आनी सुरवात केली ऊस रोवपा पासून. आज म्हाजे कडेन जी शेती आसा तेतूर ऊस मोठ्या प्रमाणार आसा. 4-5 एकराची जागा ऊसा सकयल आसा. आतां ह्या पावसान 10 एकर जमनीर हांव भात लायतां. ताचे नंतर 2 पॉली हावजीस आसात. ही जी जरबेरा तुमकां हांगा दिल्यात ती जरबेरा हो म्हाजो क्रॉप आसा. तातूर वर्मी कंपोस्ट एक बारीकशे
प्रोजेक्ट आसा तेतूर एक 5-6 बेड वर्मी कंपोस्ट आसा. हनी बीज आसात ते पॉलिनेशना खातीर म्हणून हांवें हनी बीज पोसल्यात. कोंबड्यो पोसल्यात, तांतयांचें मार्केटींग करता. घरान खावकूय फुकट मेळटात आनी एखादें कामेर तेजे वयल्यान सुट्टा काम करता आसतना. म्हणजे मल्टिपल एग्रीकल्चर जर केलें जायत आनी आपली जर जमीन सफिशियंट आसात जाल्यार खूब फायद्याचें जाता. आतां हें करत आसतना आतां भात लावन जालें काय त्याच जाग्यार हांव हळसणो रोयता, चवळी रोयता, मूग रोयता, ही पिकां लायता. आनी फाटल्या वर्सा हॉर्टिकल्चर म्हणून हांवें एक प्रयोग केलो. टोमॅटो लायले, सक्सेसफूल जातात, बऱ्यापैकी क्रॉप येता. काकडी, दोडगी, वांयगी हेचे बरे क्रॉप येता आमचे कडेन. फर्स्ट टायम हांवें कॅबेज लायले, बऱ्यापैकी कॅबेज जातात आमचे कडेन. फ्लावर लायले, फ्लावर बऱ्यापैकी जातात. आयज जर प्रोजेक्टर आसल्यार तुमकां म्हणजे म्हाजे स्वताचे प्लॉट्स दाखोवपाक मेळटले. म्हाजें एक इन्विटेशन आसा हळदोणकरांक की सिलेक्टेड एक 10-15 केन्नाय म्हाज्या फार्मार येवचे. आज काय ना, आज भाताचें चालू आहा त्यामुळे थंय काय भात लायतना फक्त भातानय स्पेशलिटी म्हणजे हांव 10 एकर प्लॉटाक SRI मेथडान भात लायता. SRI मेथड म्हणजे इंटेग्रेटेड स्पेशल फार्मींग, ते सिस्टीम ऑफ इंटेग्रेटेड हे रायस फार्मींग. सारको 25 सेंटीमिटरांक एक काडी भाताची रोवन भात लावप. आतां 10 एकरांक ते लायता, तेजो फायदो इतलोच आसा, इनपूट कमी आनी आउटपूट चड. आनी गेल्या 3 वर्सां पासून म्हाका उमेद जाता सांगपाक की टोटल फार्म म्हाजें ऑर्गेनीक करपाच्या प्रयत्नान हांव आसा. जें गांडूळ खत तयार करता तें सगळें म्हाज्या फार्माक आनी प्लस हांव विकताय बी. त्या भायर गाय म्हाजे कडेन स्वता कडेन फक्त हांव फाटीं उरला तो डेरी फार्मिंगान. तें कित्याक लेबर भायलो हाडचो पडटा आनी ती डिफिकल्टी जाता म्हणून हांवें डेरी आजून करूंक ना. पूण शेजाराक एक 2-3 डेरी आसात 20-25 गायींच्यो, ते सगळे शेण हांव घेता. तांकां 1000 रुपया एका ट्रका फाटल्यान दिता. ट्रक म्हाजो, JCB म्हाजें, आनी भरून हाडून हांव म्हाज्या मळ्यान घालता. आनी त्या भायर जो शेतान तण मीठ येता तें सगळें कट करून अशें राशी कश्यो करप आनी तेचेर कुसोवन ते परत शेतान घालप. ऊस आसल्यामुळे म्हाका ऊसा भितर जास्त चड म्हायती आसल्यामुळे, अनुभव आसल्यामुळे ऊसान पयलीं जे ऊस जाळटाले ते हांवें बंद केलां. ऊसाची जी पाली आसा ती थंयच कुसोवप जाग्यार आनी तेका मागीर वेगळें खत घालपाची गरज पडना. हे सगळें करता. स्वता जिवामृत करता आनी जिवामृताचो वापर सगळ्या हेका करता, भाजी पाल्याक वगैरे. त्यामुळे अंदू तांबडी भाजी, मुळ्याची भाजी. आनी कोरोनाच्या ह्या काळान जेन्ना लॉकडावन आसले तेन्ना बरेचशे पेडण्यांतले लोक सगळी भाजी व्हरपाक म्हाजे कडेन येयले आनी सादारण 1 म्हयनो हांवें लोकांची सेवा केली ह्या बाबतींत. पयशे घेतले, फुकट काय करूंक ना. पण सांगपाक उमेद जाता जेन्ना विठ्ठला सारको भेण्याची गजाल सांगता तेन्ना हांवें सगळे जे गांवठी भेणे रोयल्ले ते भेणे हांवें 100 रुपया किलोन विकले आनी लोकांची प्रचंड मागणी त्या खातीर. बाजारी हायब्रीड भेणो जेन्ना 50 रुपया किल मार्केटान वयता तेन्ना जवळ जवळ 6, 7, 8, 10 किलोमिटर लोक पयसल्यान येताले आनी म्हाजे कडेन भेण्यांक भाजयेक गर्दी आसताली. इवन म्हापशासून कस्टमर्स येतात, परवरसून कस्टमर्स येतात, जांकां खबर आसा तेच. आज हांव मार्केटींग करपाची जी पद्दत आसा ती वॉट्सॅप बेसिसचेर मार्केटींग, जे कोण कस्टमर्स आसात तांकां वॉट्सॅप हांवें ग्रूप केला आनी तांकां मॅसेज जाता आयज म्हाजे कडेन कितें व्हेजिटेबल्स आसात ती. तांतयां आसात जाल्यार आसात, अननसां आसात जाल्यार आसात, मँगो आसात जाल्यार आसात, हे सगळे नारळ आसात जाल्यार आसात. हे सगळें हांव करता. म्हाजी एक इच्छा आसा, आज तुमी फुडें सरल्यात, हांवूय चिंत्ता की व्हेजिटेबल आमी जेन्ना पळयता की खंय तरी रस्त्यार भाजयेकार कोणें बसलेलो आसता, गांवांतलो असो, आतां घाटी जाल्यार सुद्दां तुमी पळयशात जाल्यार वयले लोक खंय ना खंय आंबे घेवन, फ्रूट घेवन रस्त्यार बसलेले दिसता. आमी कपडे घेवपाक मोठमोठे एअर कंडिशन मॉलान वयता. 350ची तिकीट दिवन आयनॉक्सा सारक्या हेतूर 2 वरां आमी पयशे दिवन बसतात थंड हवेशीर. पण भाजी जी जिवाक खातलो जाल्यार ती रस्त्या वयली घेवची पडटा. हे दुर्दैवी आतां अनुभव येतकच इतलें वायट दिसता. तेन्ना म्हाजी मागणी तुमचे कडेन आसा, हळदोणकारांनी पयलें करची गजाल की एक भाजयेचे आउटलेट एअर कंडिशन्स तेंच्यांनी खंय तरी हळदोण्यान करचे, जेचे पब्लिसिटी जाल्या उपरांत लोक ऑटोमॅटीक येतले आनी ते चड करून ऑर्गेनीक बेसिसचेर आसचे. भाजी ही इतली ऑर्गेनीक बरी जाता. म्हाजो अनुभव सांगता तुमकां. हांव जिवामृत, गोमुत्र हांगरसूनच असो वयता सिकेरे आनी सिकेरेच्यान देशी गायचे मूत्र आनी देशी गायचे शेण घेवन घरा येता. हांव जें शेण घेता तेतूर देशी गाय ना
आनी जे जिवामृत बी करचें आसता, पंचगव्य बी जर करतलो जायत जाल्यार ताका देशी गायचे जाय पडटा, गोमुत्र किंवा शेण, म्हणून हांव ते थंयच्यान हाडटा. त्यामुळे माझी मागणी आसा की ह्यो गोश्टी प्रामुख्यान तुमी लक्षांत हाडचें. आज आनी एक उदाहरण दिता. जरबेरा सारको म्हाजो प्रोजेक्ट आसा तो फक्त 1000 स्क्वेअर मिटरान आसा. 1000 स्क्वेअर मिटराचे एक पॉली हाऊस आसा. सरांची तेन्ना हेल्प आमकां मेळ्ळें ते पॉली हाऊस सँक्शन जावपाक. सरकार कडल्यान बऱ्या पैकी आमकां स्किम्स आसात, फक्त घेवपाक कळपाक जाय आनी म्हायती आसपाक जाय. पूर्ण 100% ताका योगदान सरकारचें आसता पॉली हाऊसाक, फक्त आपली जमीन आसपाक जाय. म्हाजी जमीन आसली म्हणटकच हांवें दाखयली ही जमीन आसा. जमीन ताका मातशी उदक बी वयता अशी आसपाक जाय, आजूबाजूक झाड बी आसूंक जायना, वानर बी उडको मारीत म्हणून. ती जागा दाखयल्या उपरांत ती सिलेक्ट जाली, सँक्शन जालें, एप्रुवल जालें. ताचे उपरांत एक 15 दिसाचें ट्रेनींग आमकां पुण्याक दिलें. म्हणजे पॉली हाऊसान कसली शेती आमी करूंक शकता ह्या विशयीची म्हायती थंय आमकां दिली. ते अनुभव, तितलोच अनुभव घेवन हांव येयलो आनी पयले हांवें सुवातेर प्रयत्न केलो कॅप्सिकम, कलर्ड कॅप्सिकम. टायमाचें बंधन तुमी पळयात, टायम जालो काय म्हाका सांगात, सोंपलो म्हणून. कित्याक हो विशय असो आसा, एका विशयाचेर उलयत रावचें दिसता. आयकपी अशे जर श्रोते मेळात जाल्यार ही म्हायती लोकां मेरेन पावची अशें म्हाका दिसता. एक पॉली हाऊस जर कोणें करीत जाल्यार 50,000 इनकम एका म्हयन्याक मेळटा, ही हांव खात्रीपूर्वक सांगूंक शकता. एक जर कपल लग्न जावन वेगळे रावतले आनी स्वताचो धंदो उबो करतलो जाल्यार खंयच्या आमदारा कडेन एप्लिकेशन घेवन वचपाची गरज ना. स्वताचो धंदो 50,000 उबो करपाक मेळटा आनी 50,000 हे खंयच्याच नोकरेन पयले फावटीक मेळनात. हो म्हाजो अनुभव सांगता. आयज म्हाका थंयसर जवळ जवळ 30-40, 20 25 ह्या रेटीन मेळटा, कारण म्हाजें लक्ष हे अनेक गोश्टींचेर गेल्लें आसा. पूर्ण पॉली हाऊसाचें नॉलेज एकदम हांव जाय जाल्यार वेगळ्या हेतूर तुमकां दिवं शकता, जो म्हाका अनुभव आसा तेतूर. फक्त मार्केटींग एक पळोवचें पडटा. बऱ्या पैकी बऱ्या क्वॉलिटीची सगळी फ्रुट्स आमचे हे फ्लावर्स आमचे कडेन येवंक शकता. फक्त कॅप्सिकमचो जो प्रोजेक्ट केल्लो तो फेलियर गेलो. ताका एक जी बॅक्टेरियल व्हायरस जी जमनींतल्यान आसता, सरांक खबर आसतली ती, तेचो आजून आमचे कडेन, म्हणजे वांयग्यांक खुबश्या जाणांक अनुभव आसतलो, जी व्हायरस येता आनी वयल्यान बावता आनी झाड मरता. तो जो रोग आसा तेचे बऱ्या पैकी औषध आमी सोदूंक पावले ना. ते जे सॉयल जी जमीन आसता तेचे जे आमी निर्जंतुकीकरण जे करता ते व्यवस्थीत जावपाक जाय आनी ते कंटिन्युअस जो पर्यंत क्रॉप आसा तो पर्यंत ते रेग्युलर करपाक जाय. अश्यो ज्यो गोश्टी आसात जर केल्यो जाल्यार कॅप्सिकम आमचे कडेन जावं शकता. हांवें तुमकां सांगलें तेतूर खंयचेच म्हणजे जे आसा, हांव आतां सेल्फ सफिशियंट आसा. फक्त कपड्याचो येदो विशय सांगलो, ते फक्त खंयसून तरी भायरसून घेवचे पडटले. नाजाल्यार म्हाका अळसणे आसात. हांव जे तांदूळ हे भात लायता तेतूंतले मॅक्झिमम भात जरी दिले तरी जवळ जवळ हांव 40 ते 30% भात दवरता. स्वता उकडून तेचे उकडे तांदूळ करता. कारण जो पयलीं हांव स्पेसिफीक एक प्लॉट दवरतालो तो ऑर्गेनीक करतालो. आतां सगळेच ऑर्गेनीक करता, पण तेचे पासून उकडे तांदूळ करप आनी तेकाय मागणी म्हाजे कडेन भरपूर आसता. म्हणजे तांदूळ म्हाजे कडेन दोनूय प्रकारचे जेवपाक आसता. आनी नुस्त्याक फक्त ना, ते आतां म्हाजो विचार चालू आसा की म्हाजे कडेन एक 25x30 सायजीचे मोठे पोंड आसा. तातूंत सीड्स म्हणजे माश्यांचे सीड्स घालपाचो विचार आसा. पूर्वी हांवें घातलेले, पण प्रॉब्लम कितें जालो, ते बारके खरवो आसतात तेंच्यांनी ते सीड्स हाडलेले ते खावन सोंपयले. हे फावट ताका हांवें वेगळी एक केज तयार केल्या नेटलॉनची. तेतूर पयलीं मातशें मोठें करप आनी मागीर भितर सोडप अशें विचार करता. म्हणजे ते कटला, रव असले जे गांवठी प्रकार आसात ते आमकां नुस्त्याकय म्हाका भायर हाडची गरज ना, तांदूळ म्हाका भायले हाडची गरज ना. अळसाणे, चवळी, मूग हे म्हाजे कडेन आसात, अनसां आसात, पोपय आसात. पोपय जवळ जवळ कोणी येदोळ सांगले न्हय 50 झाडां म्हाजे कडेन आसात सर. आनी आतां ह्या स्टेजीक आसात 786 वरायटी. एका पोपयचेर जवळ जवळ 10-20 पोपय लागलेल्यो आसात. हांव देवा कडेन मागता की हो जो पावस येता तेणी मातसो सर्वाय केल्या पुरो जाल्यार ती खावपाक मेळटल्यो. तुमकां हाडून हांव शुअर दिता, ती पावोवपाची वेवस्था करता. पूण तुमी थंय जाग्यार येवन पळयशात न्हय, जाग्यार पळयशात जाल्यार बरें एक फिलींग मेळटा. म्हाका एक फाटीर थाप मारल्या भशेन दिसता. हाचे पयलीं जवळ जवळ म्हाजो चलो फाटल्यान आसा, तेणी 10वीन पासून तो शेतान वावरता. तेणी एक घरा कुशीकच 8-10 पोपय लायल्यो आनी त्या 8-10 पोपयच्यान एक वर्साक 10,000 तेणी जोडले. हो तेचो इनकम. थंयसून ताका बूस्ट मेळ्ळी. म्हणजे कितें तरी केल्या हेतूर पयशे आसात. आनी हांव खात्रीपूर्वक सांगता, शेती हांव जी करता जवळ जवळ 1.5 ते 2 लाख इनकम म्हाका मंथली खंय वचोंक ना. पण तो सगळो म्हयन्याच्या म्हयने मेळना. ऊस हार्वेस्ट जातलो तेन्ना जवळ जवळ 5-6 लाख मेळटात. मिरची एक क्रॉप अशी आसा जी हायब्रीड मिरची आमी घेता खरी,
पण मिरची आयज हॉर्टिकल्चरचें मार्केट आसल्या कारणान 1 एकरच्या प्लॉटा फाटल्यान जवळ जवळ 15 ते 18 लाख रुपया 6-7 म्हयन्यांक जोडपाक मेळटात. बारीक लक्ष दिवन विचार करा. आमी सस्टेनेबल शेती कराच, म्हणजे आपले पुरती करात, पण कमर्शियल जर कोण करतलो आसात, जेन्ना हांवें अंदू पळयलें की ऊसाचें धोरण सारकें ना, म्हणजे कारखानो सारको ना, थंय जवळ जवळ 4-5 लाख लॉस जालो. म्हणून हांवें कितें केलें, मिरचीचेर चड कॉन्सन्ट्रेट केलें. मिरचीचेर जेन्ना चड कॉन्सन्ट्रेट केलें तेन्ना 1 एकरचो प्लॉट हांवें वीथ मल्चिंग, ड्रीप इरिगेशन हे सगळें वापरून केलो, वेअर आय कूड अर्न अरावंड 15 lakhs पर एकर. म्हणजे अशे ऑप्शन्स आसात, ती ऑप्शन आमी इम्प्लिमेंट करपाक जाय. तुमकां ज्ञान एकामेका कडल्यान घेवपाक जाय, ही म्हत्वाची गोश्ट आसा. तुमी केन्नाय जर कसलीय जर गरज आसा जाल्यार हांव ऑलवेज अवेलेबल, एनीथींग फॉर एग्रीकल्चर. म्हाका ही संद दिली हळदोणकार्स, हेंचे हांव खूब आभारी आसा. आनी परत तुमकांय सांगता, तुमी हळदोणकार्स म्हणून आसूं किंवा इंडिविज्युअली केन्नाय कसल्या विशयाची जर एग्रीकल्चर क्षेत्रांत म्हायती जाय, म्हाजे कडेन सगळे इम्प्लिमेंट्स आसात, सगळे न्यू मॉडर्न. आय वॉज टोल्ड एक्चुअली टू स्पीक ओनली ऑन कोवीड. म्हाका ताणें सांगिल्लें की हे सगळो म्हजो विशय न्ही, पूण तरी सुरवातीक सांगूंक सोदता, डॉक्टर्स ऑल्सो कॅन डू दीस. आय हॅव नॉट डन पर्सनली, बट देर इज वन डॉक्टर, ती पिडियाट्रिशन जावन आसा, डॉक्टर पूर्णिमा उसगांवकार. तांचे उसगांवकार चिल्ड्रन्स हॉस्पिटल आसा फोंड्या, तिणें टॅरासार हें सगळें गार्डन केल्लें आसा. आनी नॉट ओन्ली फुलांची झाडां न्ही, भाज्यो, फळ झाडां सुद्दां तिणें रोयल्या आनी बऱ्यापैकी गार्डन केलां. हें फक्त इतलेंच तुमचो गैरसमज नाका की डॉक्टरांक बी कांय जमना, अशें ना, डॉक्टर सुद्दां करूंक शकता म्हणून क्लियर करता. आनीक सो कोवीड बद्दल उलोवपाचें जाल्यार कितें उलोवं कोवीड बद्दल. आयज ऑल माय एलीट ऑडियन्स नोज एवरीथींग. आनी चड हांव कितें सांगूं, ऑलरेडी तुमी सोशल डिस्टन्स मेंटेन केलां, मास्क घाले. आतां मातसो देंव वयला हांवें, पूण एवरीबडी इज अवेर की असो देंव वयला ताजो उपयोग ना, नाक आनी तोंड सारकें कवर जावंक जाय. सो दॅट इज ऑल वी कॅन डू. आनी ऑफकोर्स मेंटेनींग पर्सनल हायजीन अँड फ्रिक्वेंट हँड वॉशींग वीथ सोप अँड वॉटर. सांगूंक सोदता, परत एकदां रिइटरेट करता, सॅनिटायझर ह्यो सुपिरियर न्ही, सोप अँड वॉटर इज द बेस्ट. अँड एनी सोप. सो सोप जर 20 सेकंद जर आमी प्रॉपर हँड वॉश केलो जाल्यार तो वायरस काबार जाता. आनी सॅनिटायझर ऑफकोर्स, बिकॉज वी कॅनॉट बी कॅरींग सोप, वॉटर अँड वॉश बेसिन्स एवरीवेअर, म्हणून सॅनिटायझर इल्लो उपयोग पडटा आमकां, म्हणून वापरपाचो. पूण टू मच ऑफ सॅनिटायझर इज नॉट गूड. पयर एक पणजे शॉपान गेले, प्रत्येक मनीस येवन गेलो ताका माल दिता, सॅनिटायझर लायता. आतां बाबरे म्हळ्यार असो लावू नाका, सॅनिटायझर इतलो लावचें तुजे हात ड्राय जातले. म्हजे बरोबर मग चलो आगे तूं ताका रँडम एडवायस जाता, तूं कोण पयलीं सांग, अदरवायज ही विल से ही कोण बायल म्हाका शाणपण सांगता, सगळे तर म्हणटा सॅनिटायझर. सो सॅनिटायझर मातसो सांबाळून वापरा, बिकॉज टू मच ऑफ इट इज नॉट गूड. सो बेस्ट इज सोप अँड वॉटर, एनी सोप. ओके, so that is the common knowledge, everybody has it. Now this particular virus हो virus एक नवोच जाल्लो आसा, दिसान दीस नवी नवी म्हायती येता. and I need not tell you about WhatsApp University. ताजेर तर इतलें येता की everybody should be a PhD by now in corona virus. म्हणटकीर ते सगळे तुमी इग्नोर करा, चड न्यूज पळोवं नाकात, डिप्रेस जावं नाका. सो दीस कम्युनिटी प्रोजेक्ट तुमी केला, सो हातूंय कम्युनिटीचे कशें आसचें हाजेरच इल्लेशें सांगता. कोरोना वायरसाची तुमकां नॉलेज आसा, कशें प्रिवेंशन तें सांगलें. आनी बाय नाव वी नो की लोक जे कोवीड इन्फेक्शन जाता ते बरे जातात. ऑलमोस्ट मोर दॅन 95% लोक बरो जाता. मॉर्टेलिटीज आर देर, ते आमकां वायट दिसता की दोज सम पर्सन वीथ कोमॉर्बिडिटी, जाणटी मनशां, जांकां इतर दुयेंसां आसा, तांकां धोको आसा. पूण तरी अजून टचवूड आमच्या गोंयांत तरी फेटलिटी जावंक ना. सो आय कॅन सम अप बाय सेईंग की वी हॅव टू लर्न टू लिव वीथ दीस. आमी आतां हे कोवीड बरोबर जगपाची संवयच करून घेवंक जाय, कित्याक हें कितलो तेंप उरतलें नकळो. ताजेर वॅक्सीन शोध चालू आसा. तो वॅक्सिनाचो शोध जरी आज जरी लागलो तरी फाल्यां त्या वॅक्सीन आमकां मेळचें ना. ते सगळ्यो फॉर्मेलिटी जाता आनी ते अल्टिमेटली गोंयांत पावता आनी आमकां पावता म्हणसर टायम वतलोच. दॅट इट. सो ते सगळे येतले तेन्ना येतले, पूण आमी भंय धरिनासतना जगुया आनी संवय करून घेवया. आनी मोरोवर कम्युनिटी जेन्ना हांव म्हणटा की असो एक ट्रेंड दिसता की कोणाकय आतां जालो म्हण कळ्ळो काय ना, भोंवतणची कम्युनिटी ताका पयस उडयता. हो अनुभव म्हाका हांगाच आयला. हळदोण्यान एक केस जाली अँड दॅट पुअर फॅमिली, ती म्हाका फोनार तिचे कॉल पळय म्हजे कडेन कितले आसा. ती शेनवार आयतार ती बायल म्हाका फ्रिक्वेंटली फोन करता, नेबर म्हणटा आमकां हें करता, कसो ताका घरान घेतलो तुमी. सो तो घरांतलो मनीस ताका कितें रस्त्यार दवरतली आशिल्ली ती. सो आय डोंट अंडरस्टँड दीस. तो ताका व्हेलो हॉस्पिटलान, फॅमिली फूल नेगेटीव आयल्या, कोणाक इन्फेक्शन जावं ना. आनी जालें जाल्यार हांगा गोंयांत तरी आमी सेफ आसा आनी उपाय आसा.
सो इतलें हें करपाची गरज ना. सो माय पॉयंट इज एज अ कम्युनिटी आमी अशें कोणाकय जाला कोरोना ताका ताणें कितें पातक केल्ले भशेन वागोवचें न्ही. इट्स अ फ्लूचें दुयेंस येना आमकां, ग्रिपीचो जोर येना, ताजोच भाव तो कोरोना म्हणून. फक्त नवो हे व्हायरस कशें आसा तांकां एक स्पेशल हें आसा, ते चेंज जायत रावता. ओके, नवे नवे तांकां कॅरेक्टर येता, त्या खातीर ताचें वॅक्सिनूय काडूंक आतां कठीण आसा. जातलें. आनी अशीं दुयेंसां पयलीं येवंक ना. कितले आयले पॅन्डेमीक आनी गेले. बट वी हॅव टू सर्वायव. आनी बरे ह्युमन बींग म्हणून आमी घट्ट रावंक जाय, एकमेकाक सपोर्ट करूंक जाय आनी हातूंतल्यान भायर सरूंक जाय. आनी डेफिनेटली आमी भायर सरतलीं, म्हजी आशा आसा. आनी आय थिंक ऑल ऑफ यू अंडरस्टँड वॉट आय वॉन्ट टू से. तेन्ना अशें डिस्क्रिमिनेशन जावचें न्ही. अशें केलें काय लोक लिपयतलो. अशें जर करीत तो कोण पळलो म्हणटा पणजे मार्केटान, दीस इज द थिंग. अशें करता म्हणटा लोक लिपतात, पण लिपता आनी ते मागीर स्प्रेड करता न्ही. सो इट इज बेटर दॅट वी सपोर्ट देम. सो वन ब्युटिफूल एडवर्टिजमेंट हांवें सीन, आनी हालीं एक चड प्रोग्राम आमी करूंक पावना, कोवीड खातीर प्रोग्राम बंद पडल्या. पूण वन नायस एडवर्टिजमेंट टीव्हीचेर एक पळयलां हांवें. जस्ट सांगता, तातूंत अशें दाखयलां, एक हजबंड एंड वायफ, आनीक द हजबंड शी इज मेकींग टी. तो घोव तिका सांगता, पळय अशें नेबरहूड वन बॉय इज कम, तो पॉझिटीव आशिल्लो खंय, तेन्ना ताजे कडेन उलोवप बी ना, पळोवप पसून ना तेवटेन. आनी शी इज क्वायटली मेकींग टी आनी शी फील्स 3 cups, 3 कप ती भरता. म्हणटा 3 कप कित्याक भरले? एक ताका तूं म्हणटा च्या दितली? ती म्हणटा हय. ताका एकटो दवरपाक सांगला, एकटो उडोवंक सांगू ना. आं, सो ताका एकटो दवरा. ताका कोण कॉन्टॅक्टान क्लोज वचूं नाका तें बरें आसा. ताका एकटो उडोवं नाका. यू कॅन स्टील बी इन टच वीथ हिम. आनी ती बरी करून ताका भायर तो च्याचो कप दवरून बेल मारता आनी येता. वी कॅन टॉक टू देम. फोनार उलया, कोरोना येता. अनदर वन कम्स ऑन दॅट FM रेडिओ, ही सेंग ताजे कोरोना आसा म्हणून आयकता, हांवें फोनूच नंबरूच डिलीट केलो फोनांतल्यान म्हणटा. वॉट नॉनसेन्स. हां, सो इज लाफींग. बट हॅव यू हर्ड दीस एड? हांव गाडयेन येतना आनी कांय काम ना, गाडयेन रेडिओ चालू आसता, हे सगळें आयकूं येता. ओके, सो दीस इज अटर नॉनसेन्स. अशें कांय करपाची गरज ना. आमच्या इतलें आतां सोशल मिडिया आसा, आमी ताजेर एक्टीव रावूं येता, तांचे कडेन कॉन्टॅक्टान रावूं येता, फोनार उलोवं येता, व्हिडिओ चॅटींग करूं येता. व्हिडिओ चॅटींग सुद्दां केल्यार कोरोना येवचो ना, भिवू नाका. ओके, सो नाव वी नो फेरली हाव इट इज ट्रान्समिटेड. इज मोस्टली थ्रू कफ, स्निजींग. हां, त्यो संवय मात कोण सोडना. हां, कफ एटिकेट, खंयचे खंय पचपच करून थुकप, तें चालू आसा लोकांचें. आनी हांगा म्हाका खुबसो लोक मास्क, आतां हांवें काडला मातसो, पूण मास्क घालनासतना भोंवणारे म्हाका खूब लोक दिसता हांगा. सो प्लीज डोंट डू इट. सिंपल मेजर्स. लेट अस नॉट बिल्ड वॉल्स अमंग अवर सेल्फ. इट्स अ सिंपल, ही इतली वॉल पुरो. ओके, सो मास्क, सोशल डिस्टन्सिंग, बट नॉट डिस्टन्सिंग, टोटल डिस्टन्सिंग. इट्स अ सोशल डिस्टन्सिंग अँड frequent hand washing, maintaining personal hygiene, and don't go to crowded places as far as possible. And if you have any symptom of cold fever, then it is your responsibility that you should not mix with others. Okay, because now we expect पावसान आतां एखादी फ्लूच्यो केसी चड जातल्यो. इवन आज सेंटरान आमी वेगळी OPDच केल्या. फ्लूच्या पेशंटांक भायले भायर तपासून तांकां भायले भायरूच वायर करपाचें, भितर घेना आसतना. सो लोकांनी राग धरूं नये. दीस इज अ सेफ्टी मेजर. हां, एक स्पेशल डॉक्टर थंय बसयतली. सो दॅट इज वॉट फ्रॉम माय पार्ट. आनी अबावट दीस हाजेर उलोवपाक हांव एक्सपर्ट न्ही, पूण तरी एक सादी गोश्ट, बारीकशी इन्फॉर्मेशन म्हाका आसा, जे तुमी इतले नॉलेजेबल आनी करणारे लोक उलयले. बट यू मस्ट बी अवेर की अंदू जे आमचे हायेस्ट सिविलियन ऑनर्स आसता, पद्मश्री हॅज बीन कन्फर्ड ऑन वन महाराष्ट्रीयन लेडी. एक खेडवळ बायल एक पद्मश्री दिल्या. जाणान तुमी कित्या खातीर ती? सेम थिंग दॅट वॉट यू सेड, हायब्रीड वापरप ना सीड्स. सो शी हॅज अ सीड बँक. खेडवळ बायल, झोपडेन रावणारी, तिणें खंय सीड्स प्रिजर्व केल्ले आसा आनी ती कोण येता ताका ते सीड दिता, ऑर्गॅनीक. सादी खेडे नववारी माथ्यार पदर घेवपाची सादी बायल, तिका पद्मश्री दिल्ली आसा. ह्या खातीर आय फॉगॉट हर नेम. सो इतलें म्हणजे थोडी नॉलेज म्हाकाय बी आसा, पूण ऑफकोर्स प्रॅक्टिकली ह्या फ्लॅटान राविल्ल्यान आमकां हें करूंक मेळना. पूण आयकून बरें दिसलें. अँड विश ऑल द बेस्ट टू दीस तुमचो जो इनिशिएटीव आसा. आनी अशेंच इट इज द नीड ऑफ द आवर. आनी खरें तुमी म्हणटा तशें कोरोनान आमकां खूब बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी शिकयल्योय बी. सो I've been given about 10 minutes time to speak on what Ayurveda has to offer in this time of the pandemic. Just like our health officer, Dr. Naik, has said that mask is essential. Similarly, I heard about a small phrase wherein they said for HIV and AIDS, testing and condoms were important to take care of or to control the disease. Similarly, for COVID-19, testing and mask is important. So, as a part of
encouraging people to wear masks at all events and to protect themselves. I think this is something which is going to help us reduce the load of this pandemic. Gomantak Ayurved Mahavidyalaya and Research Center and Goa Ayurveda Medical Association, both these organizations have, in view of this pandemic, have provided free Giloy or Guduchi Churna for the public. It is supplied to all PHCs and it is given to free of cost to all the public. It is in the form of powder. It has to be made into a decoction, and this can be taken regularly for 14 days to improve the immunity of the person. So immunity also plays an important role to control this pandemic. Just like all the other norms, social distancing, etc. If we improve our body strength, if we improve our immunity, this will be a boost, or it will help in preventing infections. So a lot of Ministry of Ayush has given details about a lot of immune boosters. Some of the plants are kept here: ashwagandha, giloy, guduchi, etc. Apart from this, a few things that we can do in the houses. Simple things like milk, ghee. These things improve the body strength. They improve the immunity. When the body strength increases, the immunity increases. Milk, just a plain milk during this season may cause a little bit of mucus and secretion. So hot milk along with addition of turmeric, very famously now propagated as golden milk, is going to help in preventing infections, increase immunity. Things like harad or haritaki, the scientific name is Terminalia chebula. This is also a plant which is supposed to be taken along with ghee, or specifically in Varsha Ritu, in rainy season. It is told haritaki along with Saindava. Saindava is rock salt. These two together is prescribed in Varsha Ritu, that is the rainy season, to prevent diseases. So that way, for each season, certain combinations are mentioned which we can avail of, or which we can start taking. So for that we have to maybe go to the PHC, meet the Ayurveda practitioners, or you can come to Gomantak Ayurved Mahavidyalaya and discuss it and improve your immunity. Things like ashwagandha, turmeric, guduchi, all these are being propagated by the Ministry of Ayush. Now, apart from these, you might have even heard of Chyawanprash. A lot of people are taking Chyawanprash. The major ingredient in Chyawanprash is Avla. So, you can take Avla as a fruit, or you can take things like Chyawanprash, etc. Now, apart from these immune boosters, there is a particular regimen which is mentioned in rainy season. Varsha Ayurvedan Varsha Ritucharya म्हणून explain केला. So seasonal regimens for to prevent diseases in that particular season. ऋतुचर्या म्हणजे ऋतू म्हणजे season, चर्या म्हणजे कसे वागप, what things you have to do, how you have to behave, what you have to eat, what activities you have to do. Same activities and foods that we took in summer season cannot be taken for rainy season. It changes. So Ayurveda says that what exactly happens is, in the summer season there is heat, the surface of the earth becomes hot, and suddenly when the cold water or rains fall on the surface of the earth, there are fumes, isn't it? When the rain falls on the hot earth or hot mud, there are fumes. These fumes increase Vata dosh. Then it also says that in this rainy season,
there is amlata. Amlata means sourness. Sourness being produced as a part of the seasonal change itself. There is this sourness which is produced in all the plants, in the body, in the foods, etc. सो अम्लता निर्माण जाता हे सगळे आहार पदार्थान आनी झाडांनी आमचे शरिरान बी. सो हे अम्लता जे तयार जाता बॉडीन, दॅट इन्क्रीजीज पित्त दोश. आनी आमची जे जठराग्नी आसा, डायजेशन पावर जे आसा, वर्षा ऋतून एकदम कमी जाता. इट इज द लिस्ट compared to the whole year. The digestion power in Varsha Ritu is the least. जठराग्नी मंद जाता. So because of this कफ दोष प्रकोप जाता. So if you actually see सगळे वर्षा ऋतून त्रिदोष प्रकोप जाता. मोर ऑफ वात प्रकोप म्हणून रेनी सिजनान संधिवाताचे पेशंट्स, जॉइंट पेनाचे पेशंट्स बी वाडटा. सो वात प्रकोप इज मोर, slightly more, but in general in Varsha Ritu all the three doshas increase. Body humors, vata, pitta, kapha increase, and because of this very reason in Varsha Ritu conditions like infections, zor yawap, arthritis pains जावप, joint pains जावप, all diseases increase. दुयेस वाडटा ह्या टायम, ह्या काळार वर्षा ऋतून. For this particular, these set of problems, they have given some solutions. What should be taken, what activities should be done. So the first important thing in Varsha Ritu, as I have told you, that Jatharagni manda jata, digestion power is the least. So we feel less hunger during Varsha Ritu. So when you are not hungry, you should not eat food. टायम जाला म्हणून जेवप न्ही, जेवण करप न्ही. भूक लागल्या म्हणून जेवण करप. सो आमी कितें करता, 1 वाजले, इट इज 1 o'clock, लेट मी ईट फूड. वी हॅव टू ईट फूड वेन वी आर हंग्री. बॉडीक जेन्ना स्ट्रेंथ जाय, ग्लुकोज जाय, तेन्ना इट एक्झिबिट्स इन द फॉर्म ऑफ एन अर्ज, अ हंगर. हंगर इज एन अर्ज. वेन दिस अर्ज इज डेवलप्ड, वी हॅव टू ईट. सेम थिंग इन केस ऑफ ड्रिंकिंग वॉटर. बॉडीक जेन्ना तान लागता, एक अर्ज, वेग डेवलप जाता, ताका आमी म्हणटा तृष्णा या थर्स्ट. सो वेन यू आर फीलिंग थर्स्टी, यू हॅव टू ड्रिंक वॉटर. इन रेनी सीजन इफ यू ड्रिंक टू मच ऑफ वॉटर, that will hamper the digestion power even more, and you may have some stomach ailments, gastrointestinal problems, etc. So the first thing that they say is eat only when you are hungry. जेवण जे आमी घेता गरम आसपाक जाय. You have to do the opposite things. आता outside it is cold, we crave for warm water, no? Isn't it? So body wants that, it's an urge. So we have to follow what the body says. We should drink water only when we are thirsty. We should eat food only when we are hungry. You eat hot food, drink hot water. And always in this Varsha Ritu Charya, it is mentioned that you try to improve your digestive power. So for that, Ayurveda says that you take ginger, small piece of ginger, and a pinch of salt. If it is rock salt, well and good. Otherwise your normal salt, whatever is there, mote meat म्हणतात, rock salt, pinkish in color असता. So piece of ginger and pinch of salt. This has to be taken before every meal, before breakfast, before lunch, before dinner. हाका पथ्य म्हणून सांगला. So it will improve the digestion strength and it will prevent diseases. If your digestion strength is good enough, you will not fall prey to any diseases. So before meals you have to eat ginger and a pinch of salt. Second, there are certain tastes that are mentioned. We in Ayurveda it is mentioned that there are 6 tastes: madhur, amla, lavan, katu, tikta, kashay. 6 tastes: गोड, आंबट, खारट, तिखट, कोडू आणि तुरट.
So 6 types of tastes are there for foods. So in Varsha Ritu it is told that you take predominantly you have to take all the 6 tastes, but specifically they have mentioned to improve the digestion power you eat more of amla rasa and lavan rasa. आंबट आणि खारट जे रस आसा ते मातशे चड घेवप आनी जे आमी जेवण घेता तातूंत ते उष्ण आसपाक जाय, गरम आसपाक जाय. इट शूड हॅव हॉट पोटेन्सी ऑर इट शूड बी हॉट. अँड स्निग्ध म्हणजे सम अंगचसनेस, सम ऑयलीनेस शूड बी देअर इन द फूड, because this oiliness will reduce vat. Otherwise you see nowadays in Varsha Ritu, in rainy season, many people come with complaints of gas in the stomach. But if you take you add little bit of oil or ghee in your bhat, rice or dal and you eat, then these gas problems, constipation problems, they reduce a bit. So amla, lavan, ambat, kharat, उष्ण गरम पदार्थ आणि स्निग्ध, these are the kind of foods that you have to take in Varsha Ritu. Apart from this, they have said, very important, they have said use of honey in rainy season. Now what happens is, because there is lot of moisture outside, same conditions prevail inside, lot of moisture is there inside. That is why ताका आयुर्वेदान क्लेद धातू म्हटला. क्लेद हे मॉइश्चर जेन्ना वाडटा देन वी फॉल प्रे टू मेनी डिजीजीस. सो हे मॉइश्चर कमी करपाक, बॉडी भितर मॉइश्चर कमी करपाक हनी घेवपाक सांगला. सो यू कॅन ॲड हनी टू सम ऑफ द फूड्स. देन जीर्ण धान्य, सो ओल्ड ग्रेन्स पयलीं आमी ओल्ड ग्रेन्स घेताली. वी यूज टू कीप द तांदूळ, भात एक्सेट्रा सगळे ग्रेन्स जे आसा वी यूज टू कीप फॉर 1 year अँड देन वी यूज टू यूज इट. आतां वी यूज नवधान्य. सो if we cannot keep the grains for 1 year and then consume it, the better option is you can roast it. The grains which are there, you roast it on a pan, dry frying, roast it. So when they become slight brownish in color, they become old. So the moisture comes out, goes away, and then if you eat those grains, they will not produce disease. Many a times what we do, we keep the grains, we expose the grains to the sun. We keep it on the terrace, isn't it? Terracear आमी वतान सुकोवपाक दवरता आमी, and then we use it after 5-6 days of exposure to sun. Same thing, same effect comes when you roast these cereals. So jeerna dhanya sangla, use of madhu, that is honey sangla. Then they have said jungle mouse to be taken, meat from arid regions. Arid means dry region. So which are these, maybe you can chicken or some mutton, these kind of things would be suitable in this season. Krita mausar asa, you can take meat soups in this season, because the bala, the strength of the body is the least in rainy season. So you can take meat soups, but add some spices to it. Don't make too spicy, but some spices like ginger, pepper, etc. should be good, because it will improve the digestion power. Then they have also mentioned about dadi mastu, the supernatant water over the curd. When you prepare curd, there will be some watery part on top. That is very, very good to maintain health in this season. Why? That dadi mastu, it clears all the strotasas, the channels inside sharira bhitar je channels asat, strotas asat, it keeps it clear. It doesn't block them. So mucus ya dusre dosh, if they are blocking these channels, they cause disease. So dadi mastu घेवप, धंय घेवप ना. दह्या वयले जे उदक आसता ताका दधी मस्तू म्हणटात. दॅट यू कॅन टेक अलॉंग विथ सम सॉल्ट. दिस इज मेन्शन्ड. अल्प जल सेवन, चड उदक घेवप ना ह्या सिजनान, बिकॉज इट विल इनक्रीज मॉइश्चर, पॉसिबिलिटी ऑफ फॉलिंग प्रे टू डिजीजीस इज मोर. यूश घेवपाक सांगला. ओके, यूश म्हणजे दे आर लायक सूप्स अगेन मेड फ्रॉम पल्सीस.
specifically mudgayush, moog आसा न्ही, non-sprouted moog, green gram. So you can grind it and make the powder and keep it. That powder you have to take 1 part and 18 parts of water, boil it, filter it. That water can be taken regularly during the day if you feel hungry. Now, why this is important? You can take water itself. Yeah, this is important because green gram has a quality of dryness, slight rukshata असता तातून. So that rukshata, that siddha jala sort of. So even if you take a lot of water, it will not produce kledh, excessive moisture in the body. So green gramaचो soup, mudgayush, हें घेवपाक हरकत ना. Lastly, there are some other activities, Sangla. This is about the foods, some simple activities which can help prevent infection, cold, etc. and improve our defense mechanisms in rainy season. Fumigation, धूप आमी घालता न्ही घरा. You can use loban, or you can use coconut shells and the neem nimbapatra, neem leaves, turmeric, and things like vekhand, vacha churna. All these things can be put, and the fumes of it will reduce the moisture inside the rooms, inside the house, and hence, and it will give some warmth as well. So it will prevent colds, it will prevent infections, and it will prevent cases of asthma, etc. during this season. This fumigation or taking this smoke, medicated smoke, is also an important procedure. Whenever you have running nose, just take some medicated fumes. Immediately the running nose will come down. Apart from this, stay in dry areas. अक्लेदस्थान अशें डिस्क्रायब केलां आमच्या आयुर्वेदान. स्टे इन ड्राय एरियाज एंड दिवा स्वप्न करप ना, दनपारचे या दिसाचे न्हिदप ना. वर्षा ऋतून रेनी सिजनान दिवा स्वप्न करप ना. एक्सेसीव एक्सरसाइज करप ना. कित्याक एक्सेसीव एक्सरसाइज? बिकॉज इन वर्षा ऋतू आमी ऑलरेडी सांगलां की बॉडी स्ट्रेंथ इज द लिस्ट. बॉडी स्ट्रेंथ जी आसा एकदम कमी आसा. So excessive exercise, excessive exertion, physical labor, excessive walking, fumigation, आणि दिसाचे न्हिदप ना, afternoon sleep, etc. are contraindicated in Varsha Ritu. 2 more things mentioned in Ayurveda, very small things that can be utilized. Nasya म्हणून एक सांगला. I think a lot of the Ayurveda doctors are promoting it. It is instillation of simple oil like तिळाचे तेल, sesame oil आमचे घरा मेळटा, ते मातशे कोमट करून नाका भितर 2-2 थेंब घालप. So you can lie down on the bed, keep a pillow under the shoulder so the head goes down, nostrils come up. कोणाक अशे 2-2 थेंब नाका भितर घालपाक सांगात. It should be warm, मातशे कोमट करपाचें. And that you have to take it in, suck it in through the nose. So that along with things like gandush म्हणजे oral pulling. हातून कितें करप? तिळाचें तेल तोंडान थोडो वेळ दवरप, हाफ माउथफूल तिळाचें तेल कोमट करून तोंडान दवरप. How long to keep? You have to keep till you can hold in the mouth. दुखपाक लागले jaw muscles you can throw out. Otherwise, one more thing is told, till the time you get tears from the eyes, that is the stop point. You keep it. So things like putting oil in the nostrils, doing gandush, that is oral pulling, this will also increase the local immunity in that area, in the nose, in the mouth, etc., and help in preventing allergens, bacteria, viruses, etc. So these are little things that we can incorporate to prevent ourselves. These things were being done before. Traditional ways were being used before.
drying the grains before taking were being used before. Now we are not doing because we are getting lazy. So all these traditional methods which are mentioned in Ayurveda and have a scientific base, lot of research has been conducted on this, can be utilized to increase our immunity and help us during this time of pandemic. Lastly, we have 21st June coming up. It is celebrated as International Day of Yoga. Even if we cannot do the asanas, simple pranayamas which will be effective during this COVID pandemic, improving the strength of the respiratory muscles and improving the immunity, etc. Plus, one very important thing that people don't know about pranayam, manashanti. It is one of the resultant of practicing pranayam is getting peace of the mind, reduction in stress levels in the body. I would like to explain a little bit about how this Ayurvedic Kada, what we had distributed today, is made. So, as Ayush Ministry promote these herbs, we had used, we call Yashti Madhu, that is Glycyrrhiza glabra, then Tulsi, which is commonly seen. In our kitchen, we see pepper, dried ginger, then as Dr. Joy Pereira explained, that gulvel, guduchi. These are the also turmeric. These ingredients are taken in a little quantity and boil it with water and filter it. That can be taken. Now, whatever is available, now if you don't have all the ingredients, at least few of the ingredients are available in our own kitchen. And these ingredients, take whatever is available and boil it and have it early in the morning, preferably in empty stomach. So this will definitely help us to boost the immunity. And other interesting factor, what this Aldonkar's group, what interested me was, if everybody is coming forward and trying to do this farming, we may able to see some youngsters are into farming, they are into the fields, they will be physically more active. This will definitely increase the immunity. Being with the nature. Yes, you go to the field, you may get dirty, but this is going to boost the immunity. So let's grow this concept, Aldonkar's, and let's go with nature along with Ayurveda, and let's all be healthy. I wish all the best to this group. We had actually shooted the video of how to make this kada and how to identify these plants. Further, more videos will be coming by YouTube. If you follow this Facebook page and the YouTube channel, you will get to know in detail how we had selected these herbs and how to make the decoction. So I would like to thank you everyone. सो हांव पयलीं महिला मंडळान आसलेलें तेन्ना आमकां एग्रीकल्चरानसून एकदां सगळ्यांक भाजयेचे रोंपे दिवपाक लायले. 25 सगळ्यांक रोंपे मेळ्ळे. सगळ्यांनी आमी लायले ते आनी एका ते भाजयेचे रोंपे पिकयले सगळे व्हरून ते आमी एग्रीकल्चरानूच दिवपाचे आसलेले. ते सगळ्या जाणांनी 5-5 किलो आठवड्याच्या आठवड्याक मिरसांगो मेळटाल्यो. आमी सगळे घरकाम आमचें करून सुद्दां ते करूं शकता. आनी आतां हांवूय कितें म्हाका जाय अशें इल्लेशें वारवें करता, बरी ताजीशी भाजी हाडून खाता. ताजीशी भाजी हाडून खाता आमी सगळे. म्हणटकूच एक तरेचो आनंद मेळटा, कित्याक आपूण पिकोवन खावंक शकता ही खूब उमेद घडटा सारकी. आनी म्हाज्या बरोबर म्हाजे भुरगे मातशें उदक घालता करता, तांकांय मातशी आवड निर्माण जाता हितूनसून. आनी हितून आमी आमच्या फॅमिलीकूय हातभार लावंक शकता. आयज 18 जून हाजो लाभ घेवन आमी आयज आमचो सॉफ्ट लॉन्च केला ऑन द सब्जेक्ट कम्युनिटी डेव्हलपमेंट कॉन्सेप्ट. आमी आल्दोनकार आनी हो आल्दोनान आमी हो मांडून घेतला. हो आतां आमचो लॉन्च सोंपलो. आमचे मदेकार खूब स्पिकर आसले, जे प्रमाणे आमचो जाणार फादर प्रताप नायक, तसोच आमचो आल्दोनचो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान काम केल्लो मिस्टर नेल्सन फिग्रेडो, तसोच आमचो पेडणेसून बाब उदय प्रभुदेसाय, आमची HO PHC आल्दोना बाय
प्रितम नायक आनी आमचे तशेंच गांवचे दुसरे फुडारी आमीन ह्याच सब्जेक्टान आनी एक आमचो धाकटलो इतू लोकां फुडें मांडून घेतला, हाव टू फायट एगेन्स्ट ऑल द वायरसीस. हाजे वयर आमचो जॉय प्रेरा तो प्रोफेसर एंड लेक्चरर इन शिरोडा कॉलेज तोय आसलो. तसोच आमचो डॉक्टर ह्या क्लिनिकाचो बाब जिजीत ताणेंनी एक अशें काडा करपाचें आनी ह्या टायमार आमी कशें झूज मांडून जिखपाचें हाजे वयर म्हायती दिला. हो आमचो कॉन्सेप्ट जो घडोवन हाडला एका कारणाक लागून आमकां कोरोना व्हायरसान खूब शिकयला. आमी फाटल्या दिसांनी 3 म्हयन्यांक आमकां कळलां आमी सेल्फ सफिशंट नाहल्ले. आमचे कडेन ह्या टायमार खूब जाणांचे जॉब हातींतले गेल्ले आसात आनी जीं शेतां आसात ही आमची पोरसां आसात हातून आमी पीक हाडपाक आनी सेल्फ सफिशंट जावपाक तशेंच आमचे मदेकात गुंतून घेवपाक आमचे समाजाच्या सगळ्या लोकांक जे प्रमाणे आमचे विमेन कम्युनिटी महिला मंडळ अशें आनी हांचे मदें जें आमी उत्पन्न करतात ताका एनहेन्स करपाक हाजो वॅल्यू एडिशनल करपाक जे परी आमचे कडेन वेजिटेबल जाले ताजे पिकल जालें आनी आमी ताजो वॅल्यू वाडयलो आनी हो मार्केटा मदें आमी आमचे खातीर आनी आमच्या समाजा खातीर दोनाय खातीर काम केलें.